Plots for sale at Dhargal, just 5 km from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just a 15,000 rupees per square meter. Call now. गोयकारांक कालूच कळून आयला की गोंयच्या सरकारान आणि ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक न्यू पॉलिसी अनाऊन्स केल्या. स्क्रॅपिंग ऑफ वेहिकल ताचे 15 वर्सां जाल्या पळय. त्यो वेहिकल खंय जाणट्यो पोल्युशन करतात ताका स्क्रॅप करपाच्यो. आमी ह्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी सरकाराक विचारूंक सोदता की तुमकां जी आम जनता आसा, मिडल क्लास आसा, ज्यो बाबडे आपणाचे सेव्ह करून कॉस्ट काढून लोन काढून गाडयो घेता, पण टॅक्सीवाले लोन काढून भाडे मारपाक कित्याक काम दिवपाक जायना सरकारान. मोटरसायकल पायलट आसा, ह्यो सगळ्याक पळय तुमकां गाडयो दिसता पार्क केल्ल्यो आसा, हे कश्टांच्या पयशांच्यो त्यो स्क्रॅप करपाक लायता एका धपक्यान तुमी. कित्याक तुमकां आम जनतेचो पळय दूख आसा, कश्ट काडपाचो पळय घाम आनी रगत काडला तें तुमकां समजना. हांव ह्या सरकाराक आनी एक विचारूंक सोदतां, तुमकां तर इतलें यू आर कन्सर्न अबावट पोल्युशन, अरे कासिनो वेसल्स आसात मरे मांडोवीन. कासिनो वेसल्स ह्यो खंयच्यो आयिल्ल्यो आसा? 25-30 वर्सां पयलीं ह्यो अमेरिकाक, अमेरिकाच्या नौयांनी, अमेरिकाच्या दर्यांनी सेल करताल्यो. थोड्यो आसा त्यो मिसिसिपी रिवरान सेल करताल्यो. त्यो स्क्रॅप केल्यो. हे कोण आसा कासिनो ऑपरेटर कंपनीन? तांकां लिपस्टीक लायलो, पावडर लायलो, पेंट केलो आनी ते मांडोवीन हाडल्या. तांचे पोल्युशन चड, कित्याक दोज इंजिन्स आर व्हेरी पावरफूल. पोल्युशन कोण करता? गाडयो भायर आसा ती बॉडी न्ही, ते पत्रे, बट इंजिन्स. आनी इंजिन्स जावं गाडयांच्यो, इट मे बी 800 cc, इट मे बी 1400 cc, तांचे पोल्युशन इज नॉट दॅट मच एज कासिनोच्यो शिपी, विच आर हायली पावरफूल इंजिन्स. त्यो आयज आमचे दर्या पिडेर केल्या. तांचे धुंगर पळय, स्मोक पळय. आतां DGS, डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपींग, 24 फेब्रुवारी 2023 एक न्यू ऑर्डर काडल्या तांणी की ज्यो 25 वर्सांच्यो वेसल्स आसा त्यो स्क्रॅप करपाच्यो म्हूण, ऑर रिसर्टिफाय. सो रिसर्टिफाय करूंक जाता जाल्यार गोंयच्या सरकारान ह्यो गाडयो आसा, टू व्हिलर आसा, त्यो रिसर्टिफाय कित्याक करिना? एका धपक्यान 15 वर्सांनी कित्याक स्क्रॅप करता? देर इज अ रिझन फॉर दॅट. कित्याक ह्या मिनिस्टरांक कमिशन मेळटा. 25-30% गाडयो मॅन्युफॅक्चर करता पळय तांचे कडच्यान कमिशन मेळटा. ह्यो गाडयो स्क्रॅप करा, सो पीपल वील बी फोर्स टू बाय न्यू वेहिकल्स. हे फक्त ह्या पॉलिटिशनांक, ह्या मंत्र्यांक फायदो आसा म्हूण ते करता, आनी आम जनतेच्या कुस्तार मजा मारता. आयज आम जनता ओगी रावची ना, हांकां सबक शिकयतली आनी सगळ्या लोकांक उलो मारता, एक रावया आनी हांकां एक्सपोज करया.